शुभवार्ता जुआंव अवस्वर 21 वोल 15-19 तवळ जेवण जातस जेजू सिमांव पेद्रू लागीं विसारे लागलो, सिमांव जुआंवच्या पुता, हांचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गी. ताणें जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. परत्यान दुसरे फावटी तो विसारी, सिमांव जुआंवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. पेद्रून जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. जेजून ताचे लागीं तिसरे फावटी विसारलें, सिमांव जुआंवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसरे फावटी विसारलेलें आयकून पेद्रून मनांत दुखलें. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या, तूं सगळें जाणाय, हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. सतत हांव तुका सांगतां, तूं तरणाटो आसतना तूंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतलोय. पूण तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तान धरतलोय, तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. उपरांत ताणें ताका म्हळें, म्हजो पाटलाव कर. नियाळ, यशस्वी मुखेली वा फुडाऱ्या थंय असजे जाल्ले गरजेचें लक्षण मोग. जर कांय व्यक्ती लागीं मोग म्हणली सकत ना, ताची चिंता संवसारी जाता. संवसारान जियेतना संवसारी वस्तू, अधिकार, दुडू, भांगार खातीर एक व्यक्ती मुखेली म्हणून लोकांक पुरो. पूण संवसारी वस्तू खऱ्या मुखेलीक आडल. खऱ्या धर्मीक वा सामाजीक मुखेलीन देवाचे मोगाचो अनुभव करिजे. देवाच्या मोगान खंयचेय व्यक्ती शाबीतायेन पंथाक पावता. देवाच्या मोगान बऱ्या आनी संवसारान तांचो मोग करूंक शकता.